बॅक टू अवर चॅनल. कसे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आणि हो जो व्हिडिओ आसा न्हू तो लास्ट व्हिडिओचं कंटिन्युएशन आसा. हांवें ब्रेकफास्ट बी दिलो. ब्रेकफास्ट हांवें केल्ले पराठा. ते कशें केल्ले तुमी लास्ट व्हिडिओसून पळयात आणि त्या व्हिडिओचे लिंक आसा ते डिस्क्रिप्शनाक घालतले. ओके. आणि हांवें सांगलें की व्हिडिओ आयज म्हादेव जो आसा न्हू तो खंय वयतलो म्हणून. तेगे आयज स्पेशल डे म्हणून तेजे खातीर हांवें पराठा केलेले. स्पेशल डे म्हादेव तो तेज्या तोंडांतल्यान सांगतलो. आतां तुमी चिंतता आसतले की हांव कित्याक वचना तरी बरें इतली स्पेशल डे आसल्या म्हादेव की कित्याक वचना तें सांगता तुमकां. थिंगा फकत एकूच मनशाची एंट्री आसा आनी तो प्रोग्राम हांवें तोंडांतल्यान म्हणलें सांगतलो म्हादेव कित्याक तें. ओके. ओके. तो प्रोग्रामा वयता. कितें तें स्पेशल आसा तें म्हादेव सांगतलो. तशें जाल्यार एकूच मनशां अलावड आसा आनी तो प्रोग्राम जो आसा 2-3 वरां चलतलो. भायर बसपा पडटलें आनी म्हादेवा थिंगा लंच बी आसा. सो तेजे खातीर तो एकलो वयतलो. म्हाका वचपाक जाय आसलेलें, म्हाका पळोवपाक जाय आसलेलें पूण पळोवपाक मेळपाना. खंय वयता आनी कित्याक वयता तो तेजे कडल्यान आयकून घेवया. म्हादेव रेडी जाता सद्याक. स्पेशल दिसा खातीर स्पेशल रेडी जाता. आतां तुमकां दाखयता कशें दिसता तें. सो गायज हियर कम्स द हिरो. रेडी जालो आनी आतां तेगे फूल लूक. सांग तांकां खंय वयता तूं. राजवंशाचो आज आसा आनी आमकां ते फेलिसिटेट करता 100% रिजल्ट येवन आमकां स्कुलाचो. सो ताका लागून हांव खंय वता, पणजे वता. सो ह्यो तेंगे VIP पास पळया बरयल्या VIP म्हणून. आनी ह्यो तेगे नंबर 376 नंबर तेगे पासाचो. सो ह्या पासाचेर साम बरयल्लें आसा की ओन्ली 1 पर्सन इज अलावड. तेजे खातीर म्हाका वचपाक मेळना. ओके. आतां तेगे कितें एक्सपिरियन्स आसतलो आनी तो केन्ना पावतलो तें सगळें तुका न्हू म्हादेव सांगतलो. ओके. आनी आतां द कॅमेरा इज हँड ओवर टू म्हादेव. उलटी घातलें. स्लो कर पावता तूं. कितें तरी म्हणपा जाता कॅमेरा पण म्हणना पळय आसता. VIP पासिंगा वयलो तुगेलो घ्या सारकोच. पळय पिशवी तुगे चप्पल आनी हे तुका व्हरपाचें घरा कडेन. चलो सारकें चल आं. बाय बाय. चावी घेतली? घेतला? चार्जिंग लायलेलो आसा. पळय चार्जिंगे लायलेलो आहा मोबायल. 7:24 जालें. धर. हय आनी तो शूट कितको करता आसलो तांकां दाखयता आसलो कितको. चल बरें बाय. आनी आतां एकलेंच घरा कडेन फूल दीस. तो कितल्या पावता पळोवया. ओके. आतां महादेव वेळी गाइस टायम पळोवया 5:07 जालें. म्हादेव येयला घरा कडेन. सांगता तो तिना फोन केलो ताणें म्हाका आपूण मारगांव पावलो म्हूण. म्हाका फोटो धाडटालो. गिफ्ट बी मेळ्ळा ताका. पळोवया कितें कितें मेळ्ळें तें. पळय कितल्यांक पावता तो. तुम भायल्यान दिसता ब्लू कलर शर्ट. पळय कोण येयलो तो. पिल्ली मोदी पॅन्ट. होल पडलो पळय. फोटो घेवपाक गेलो पळय पॅन्ट पळय खिळ्या लागलें. पिल्लें जालें सोंपलें.
मातशें काम आसलें अर्जंट तेच्या खातीर भायर गेल्ली म्हळ्यार खंय ना चावडे वचून येयली ओके. आतां म्हादेव सारको बसून तुमकां एक्सपिरियन्स सांगतलो. ऑलरेडी व्हिडिओ पयली पळय कशी जालें तें प्रोग्राम तेन्ना तो आतां एक्सप्लेन करून सांगतलो. सो प्रावड ऑफ हिम की तेणें इतलें डेडिकेशन दिवन तेगे सब्जेक्टांक 100% रिजल्ट येयलो म्हणून. आनी ते तितले दीस एग्जामी लास्ट एग्जामीचे दीस ते कशें वयता तें म्हाका एकल्याक खबर आहा. तो कितें कितें सहन करता तो तितल्या दिसांक 100% रिजल्ट हाडपा खातीर. तें वर्ड्सान डिस्क्रायब करपाक शकना कित्याक तो जितली मेहनत करता ती वर्ड्सान डिस्क्रायब करपाक जायना. इतली मेहनत करता ते लास्ट म्हळ्यार वर्सभर करता पूण लास्ट जे 4-5 म्हयने आसता न्हू त्या टायमाचेर ताचें फिलींग एक्सप्रेस करचे पयलीं म्हादेव तुमकां दाखयतालें तें कितें कितें मेळटें ओके. सांग कितें कितें मेळटें पळय तुका. एक दिला कितें खबर ना ओपन केला हांवें गिफ्ट आसा कळ्ळें. चल ओपन कर मुगो दाखय म्हाका बी. ओपन करून हय सारकी बरें पॅक केली पळय रबर बँड बी घालून सारकें. ही वायटची पिशवी आसा न्ही ती हांवें बांदलेली ती सोडल्या हांवें. आं एक लागलेली अशी बरोबर दिली. ओके खबर ना कितें आसता भितर चेक करया. रिबन बी सिस्टमॅटीक बांदून घालया. टेप लायला ओपन जाला. मोबायल दिसता. इतली व्हड गिफ्ट दिवपाचें. आं मिल्टनाचें कितें तरी दिलां पळय आयदर सारकें बॉटल नाल्यार जार आसतलें. एक रेक्टेंगल दिला म्हाका मॅथ्सा 100% मेळ्ळें दिसता रेक्टेंगल. हय ओपन कर तर अशें कर तें कर गो तशें. आं सांगता तुजें कप आसतलें पळय कपूच ओपन कर मिल्टनाचें कप तें तूं च्या पिवपा दिलें तें तूं चड काम करता न्हू गो. ह्या कपाचेर एक फोटो आसल्यार बरें पडटलें हांगा बरें. एक्चुली आमी खूब हार्डवर्क करता न्ही म्हणटकीर काम करता कित्याक पळय उदक बी पिवपा नाल्यार च्या पिवपा लागून हांव तिणें दिलें आसतलें. गूड आयडिया कळ्ळें. म्हाका खूब आवडलें गेली असलें कितें दिवपा जाय. वयल्यान व्हड व्हड कंपनी पळय मिल्टन कंपनीचे आवयस कितलें जड आहा गो सा हेवी आहा सारकें. मागीर नेक्स्ट हांव पळय ती कप दी हांगा. आवय हांव व्हरना गो तुगे कप हितून घाल. ना कप हांगा करपा जाता. मागीर नेक्स्ट हें मागीर नांव बरें दिसता तुमकां. हय दिसता. महादेव. हां ही सर्टिफिकेट म्हाका मेळ्ळी. अशें करून मेळटा सर्टिफिकेट. एक पॅम्पलेट दिला सारकेली आसता पळय. कसली ती? बारीक बारीक कितें कॅटलॉग 3 म्हण आसा हांगा बुक्स बारीक बारीक पोयम मागीर कसले कसले बुक्स आहा बरी दिली. आं ते राज्यांसा दिसता कसली कसली बुक्स आहाय ती. मागीर हो एक बूक आसा बुक्स बुक्स दॅट एज्युकेट इन्स्पायर एंड एम्पावर विथ गोवन फ्रेग्रन्स. हो एक दिल्लो आसा. आनी तितून सगळ्या बुकाचें नांव दिल्लें मी. दाखय पळया तांकां बी पळयात अशें करून बुकां या पळया अशें करून बुकां नांव दिलाय. जनरल नॉलेज बूक अशें करून. आनी कितें दिल्या. गुलाब प्यार आसा गुलाब पळय हो बी मेळ्ळो म्हळ्यार खूब खूश जाता कळ्ळें. आतां तो खंय तरी रोवपाक जाय कळ्ळें. तो व्हड जातकीर मागीर याद जातलें आमकां न्ही बाबा तें हांवें राजहंसा दिल्लें म्हणून. तो रोवयात आमी. आं ओके खंय रोवतले आमी एक स्कुला कडेन रोवया न्ही. आं ओके सुकला कडेन. खुबशे वर्सांचो भितर स्कुलाक येयलो न्ही जाल्यार आमी सांगपाक मेळटलें त्या वर्सा 100% रिजल्ट दिल्लो गुलाब मेळ्ळो आनी स्कुला लायलो म्हणून कळ्ळें. 100% रिजल्ट दिवपाचें मागीर सगळे एफर्ट्स कितें आसा न्ही ते तुका हांव सांगता. मॅथ्सचो सब्जेक्ट आनी आतां सेवेंथाच्यान जे बेजीक आसा न्ही ते पयलीं स्ट्रॉंग करून घेता. बेजीक म्हळ्यार कितें टेबल्स टेबल ते कळपाक जाय सारकें. मागीर तेच्या नंतर कितें पळय मल्टिप्लिकेशन एडिशन सबट्रॅक्शन डिविजन
मागीर मल्टिप्लिकेशन ऑफ डेसिमल नंबर्स, एडिशन ऑफ डेसिमल नंबर्स, सबट्रॅक्शन ऑफ डेसिमल नंबर्स, डिविजन ऑफ डेसिमल नंबर्स, मागीर एचसीएफ, एलसीएम, मागीर प्रायम फॅक्टरायझेशन, एडिशन ऑफ रॅशनल नंबर, सबट्रॅक्शन ऑफ रॅशनल नंबर, मागीर मल्टिप्लिकेशन ऑफ रॅशनल नंबर, डिविजन ऑफ रॅशनल नंबर्स, स्क्वेअर रूट कशें करून फास्ट काडप, मागीर स्क्वेअर कशें काडप, स्क्वेअर रूट मागीर क्यूब रूट, हे खुबशे बारीक बारीक टॉपीक आसा न्ही ते बेजीक बुकाचेर आमी बरोवपा जाय तेमकां. खुबश्या भुरग्यांक जेन्ना ते 10th पावतकीर आहा पळय तेंकां डिफिकल्टी जाता कळ्ळी. हे बेजीक सपोज जर तेंगे स्ट्रॉंग जाला न्ही जाल्यार तेंकां मागीर 10th पावतकीर आसा पळय खूब डिफिकल्ट जाता. सो तेका लागून हांव पयलीं कितें करता पळय 7th आसतना एक सेपरेट बेजीक बूक लावपा लायता आनी हे सगळे इंडेक्सांत बरोवपा सांगता टॉपीक आनी भितर आहा पळय तेंचे कडल्यान प्रॅक्टीस करून घेता आमी. आनी थोडे बी स्क्वेअर्स ना फास्ट काडपाचे आहा पळय टॅक्नीक दिता तेमकां. कित्याक जेन्ना आमी बोर्डा एग्जामी गेले जाल्यार एग्जामी बसता न्ही तेन्ना टायम शॉर्ट आसता आनी त्या टायमा भितर सगळे क्वेश्चन सॉल्व करपा लागून हांव पळय थोडी बारीक बारीक टॅक्नीक दिता. म्हणून हांवें खुबशे विडियोज बी केल्ले आहा मॅथ्साचे सारके कशें करून ते स्क्वेअर बी आसा पळय ते फास्ट काडप. मागीर नेक्स्ट आहा पळय आतां 10th 15 चॅप्टर आसा. सो 15 चॅप्टर तेमकां शिकयता आनी एवरी चॅप्टरा फाटल्यान टेस्ट घेता 10 मार्क्साची नाल्यार 15 मार्क्साची. आनी म्हाका दिसलें सपोज टेस्ट घेतली आनी त्या टेस्टा भितर सपोज कमी मार्क्स पडले न्ही जाल्यार खंयच्या टॉपिकार कमी मार्क्स पडले पळय ते हांव बारीक स्टडी करता बरोवन आनी तेजे नंतर हांव आनी एग्जाम्पल घालता तेमकां. सो एग्जाम्पल घालपा पयलीं हांव पळय तेंचे कडल्यान खंय मिस्टेक करता खंयची स्टेपां मिस्टेक करता थंय तेमकां हांव बरोवन दाखयता आनी तेमकां सांगता बाबा तुमी हांगा मिस्टेक करता. सो नेक्स्ट टायम हांगा मिस्टेक जावपा जायना. सपोज एक भुरग्यान जर मिस्टेक सुद्दां केली न्ही एक 10-20 पावट तेंकां बरोवपा सांगता मुद्दाम करून की तेंकां याद उरपा लागून. सो नेक्स्ट टायम तेंकां मिस्टेक जावपा ना म्हणून. सो अशें करतकीर हांव पळय ती एरिया तेंगे कितें जाता स्ट्रॉंग जाता आनी मागीर परती हांव आनी एग्जाम घेता. सो परती एग्जाम घेतकीर कितें जाता म्हाका ते मार्क्स तेंगे कितें वाडटा. सो तेन्ना म्हाका कॉन्फिडंट येता मागीर जी भुरगीं आसा पळय ते फुडें कितें आपूण मिस्टेक नासतना करतले अशें म्हणून. तशेंच सगळे चॅप्टराक फक्त एक चॅप्टर न्ही सगळे चॅप्टराक सो कॉन्सेप्ट वायज हांव सारकें तेंगे कितें टेस्ट घेता आनी म्हाका तें सारकें कळटा बाबा भुरगो खंय वीक आसा आनी भुरग्याक खंय डिफिकल्टीज आसा. एक्चुअली स्टुडंट्स आहा पळय ते वीक आसना. आमी जर त्या भुरग्यांक सारकें तेंगे एरिया खंय प्रॉब्लेम करता खंय मिस्टेक करता न्ही ती जर आमी सोदून जर काडली न्ही आनी त्या भुरग्याक थंय सपोज गायड केलो जाल्यार तो भुरगो आहा पळय तो फ्युचरान मिस्टेक करूं शकपाना. एग्जाम्पल जेन्ना मॅथ्स सॉल्व करतना बोर्डा एग्जाम जावन आनी कशी एग्जाम जेन्ना आसता पळय तेन्ना मिस्टेक करूं शकपाना. जर आमी त्या भुरग्याक पळयलेंच ना तो बाबा खंय मिस्टेक करता खंयच्या स्टेपार चुकता हें जर बारीक जर पळयलें ना आमी न्ही जाल्यार तो भुरगो आहा पळय पास जावपाचें डिफिकल्ट जावंक शकता सारकें. सो हें अवॉयड करपा लागून हांव तें काम करता. तेजे फाटल्यान हांव पळय पॉकेट डायरी म्हणून आतां पॉकेट डायरी म्हळ्यार पॉकेटान ती डायरी उरपा जाय आनी त्या डायरीचेर आसा पळय एवरी चॅप्टराचे फॉर्मुले आसा न्ही ते सगळे ते बरोवपा सांगता तेमकां. खंयचो एक न्यू फॉर्मुला सपोज येयलो जाल्यार त्या डायरीचेर तेमकां हांव सांगता बरोवपा सांगता. आनी तेमकां ते डायरी आसा पळय न्ही ती स्कुलान तुमी पॉकेटान उरता. जेन्ना तेमी कितें आहा पळय बसी वता नाजाल्यार मागीर आनी भायर खंय अशें वता न्ही तेन्ना ती डायरी आसा पळय काडून पळोवप आनी त्या भुरग्यान ते कितें सारकें त्या डायरीचे फॉर्मुले याद करप रिकॉल करप आनी तेमकां याद करपाक कशें सांगता सारकें जेन्ना तुमी चलत वता न्ही नाल्यार जेवता नाल्यार आनी कितें भायर कितें काम करता जस्ट तुमी तें याद करात. खंयची गोश्ट आसता न्ही न्यू जर आसली जर न्यू आसता कितें अशें करून जर आमी भायर भोंवपाक गेल्ले कडेन जाल्यार आनी खंय काम करता आनी सगळें तेगे याद केली न्ही जाल्यार तें विसरपाक केन्नाच शकना. सो हें मायंडाक भुरग्यांक घालपा जाय आनी भुरग्यां कडल्यान करून घेवपा जाय. सो तें हांव अशें करून आमगे भुरग्यां कडल्यान तें करून घेता. म्हाका न्ही म्हगे भुरग्यां रिजल्ट 100% येवपा लागून हांव पळय न्ही खुबशे एक्स्ट्रा क्लासीस घेवपाक म्हाका खूब आवडटा सारकें. आनी भुरग्यां खातीर हांव केन्नाच म्हागे जे पर्सनल काम सुद्दां आसलेले पळय ते सोडून आसा पळय फुल्ल भुरग्यांचेर हांव फोकस करता. इवन हांवें संडे हॉलिडेज आसा पळय तेन्ना सुद्दां भुरग्यांक हांव पळय सकाळ ते सांज पर्यंत हांवें क्लास सुद्दां घेतले आसा
आनी हांव पळय भुरग्यांक खबर आसा जे मागीर स्टुडंट एक स्टुडंट पास आवट जाल्या पळय कोणाक तुमी सपोज विचारलें न्ही ते भुरगे सहज तुमकां सांगतले सारकें हांव जस्ट सिंपली सांगना भुरग्यांक म्हाका खबर आसा आनी मागीर भुरगीं इतली बरी खबर आसा सारकी आनी त्या भुरग्यां सोबत घेवन बसलो न्ही जाल्यार ते भुरग्यांक सारकें वेवस्थीत करता पूण तें बरें सांगपा जाय कळ्ळें सो तें मातशें तापोवन अशें करून सांग कांय फायदो ना अशें म्हणल्यार वेवस्थीत जर सांगलें न्ही ते आयकता भुरगे आनी विलेजी भुरग्यांक हांवें पळयलां स्पेशली मागीर जे स्कुलाचे भुरगे आसा न्ही तेमकां जर कितें सांगलें न्ही जाल्यार ते कितें सारकें आयकता आनी करता पूण त्याच जाग्यार सपोज जर ते हांवें क्लासाक सकाळचें आनी सांजचें सपोज घेवन बसलो न्ही ते जर आमी घरा कडेन स्टडी कर म्हणल्यार मॉर्निंग आनी इवनिंग आमी घरा कडेन सपोज स्टडी कर म्हणली न्ही जाल्यार ते अजिबात स्टडी करनासलेले सारके चुकून एक 10 भुरगे आसल्यार एक दोन चुकून करूं शकता पूण फूल फोकस दवरून न्ही पूण त्या जाग्यार सपोज स्कुलाक सपोज दवरलें न्ही फूल फोकस दवरून हांव पळय ते आपल्याला कितें हांवें कितें क्वेश्चन दिले पळय ते सगळे वेवस्थीत करता न्ही आनी तेमकां ते सांगता की पडकळ्ळें आपल्या फिलिंग्स सर तुमी इतलो टायम घेवन आतां कांय कळ्ळें तो टायम कसो गेलो सारको सो असले जेन्ना भुरगीं सेंटेन्स म्हणटा न्ही तेन्ना आनी खुबशें मोटिवेशन मेळटा आनी भुरगीं आनी कितें तरी बरें करूं अशें सारकें आतां हांवें खुबशीं वर्सांनी शिकयलां सो एक 8-9 पाट तरी म्हाका 100% रिजल्ट मेळटा पूण एक थोडे पाट मेळना चुकून एक केस उरता ना म्हणना सारकें ऑलवेज 100% मेळटा अशें ना सारकें पूण एक मार्क्साक 2 मार्क्साक लागून फेल जाता हें जेन्ना काम करतना पळय भरपूर तुका टायम दिवपा पडटा एनर्जी वेस्ट करपा पडटा सारकें पूण जेन्ना 100% रिजल्ट येता न्ही फायनली तेन्ना आमकां न्ही खूब बरें दिसता म्हाका जाल्यार मनांतल्यान पळय काळजांतल्यान इतलें बरें दिसता खबर आसा सारकें हांवें आमगे भुरग्यांक कितें तरी बरें केलें म्हणून सो तशेंच तेंगे पेरंट्साक बीन हांव पळय भुरग्यांक तेमकां बरें दिसता कळ्ळें सो सपोज जर भुरग्यां जर घेवन रावलो न्ही जाल्यार भुरगीं आहा पळय ती 100% शुअर हाडटा कित्याक हांवें करून दाखयल्यार म्हाका स्वता पळयलां हांवें जो हांव रिजल्ट कसो हाडटा 100% आनी म्हाका एवरी टायम म्हाका कितें 100% हाडपाक हें म्हागे स्वप्न आसताच आतां नेक्स्ट टायम सुद्दां कितें हांव पळय 100% हाडपाक ट्राय करतलो जेन्ना कितें आमी बरें परफॉर्मन्स केलें आनी कोण तरी आमकां फेलिसिटेट करता आतां राजवंश आसा तेमी आमगे कितें फेलिसिटेशन केलें सो ह्या राजवंशा पळय तेमी इतलो बरो सिस्टमॅटीक जो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो न्ही म्हाका जाल्यार खूब आवडलो आनी तेमी कशें आसता गे धांक सपोज जर स्टार्ट जावपा आसा सारकें शार्प धांक सुमार स्टार्ट करते आनी मेन तेमी आज एक्चुअली 12 एक ब्रेक आसलो 12 ते 12:15 सो एक्झॅक्ट 12 ब्रेक आनी 12:15 परती स्टार्ट टायम केलो किंवा लंच टायमींग सुद्दां तेमी सारकें वेवस्थीत आसा आनी सगळें जेवपाचें अरेंजमेंट मागीर जे मदलो जो भाग आसा न्ही सगळें जे फेलिसिटेट करताले खुबशे स्कुलां तेंगेले ते सामकें सिस्टमॅटीक जेन्ना राजवंश हे जेन्ना आमकां फेलिसिटेट करता न्ही तेन्ना आमकां जाता उमेद आमकां डब्बल जाता सो नेक्स्ट टायम आमकां परती फेलिसिटेट करपा जाय सो हेका लागून आमकां कितें 100% हाडपा जाय सो हे आमच्या मनाक कितें घुंवत जाता म्हागे जाल्यार मनाक तें घुंवत आसा हांव बाबा नेक्स्ट टायम 100% येयलो जाल्यार आमकां तें फेलिसिटेट करतले आमकां मनाक बरें दिसतलें सो भुरग्यां सोबत परफॉर्मन्स बरें जालें तेंका बरें मार्क्स मेळ्ळे आमकां एक सॅटिस्फेक्शन त्या मनांतल्यान सो हे इतले म्हागे विचार हे विचार सांगून तुमकां कितें सो थँक्यू म्हणटा बाय